Speaker sir, I stand to support the calling attention moved by Premen Shet and Cruz Silva. Speaker sir, आता जो मेन मुद्दा असा, आता जेन्ना रिपोर्ट येयल्लो असा त्या रिपोर्टान सांगला की आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान गुजराबाट तालावलीम हांगा ही जी आयशा म्हणून आसा ती आयशा सापडली मिन्स ती थंय रावताली म्हणून आनी आफ्टर दॅट ती मूव जाली ओल्ड गांव म्हणून. आता स्पीकर सर हांव हो मेन प्रश्न आसा की जे रिलिजियस कन्वर्जन जे म्हणटा हे गोंयभरांत कितल्या प्रमाणान चल्लां जावं देशभरांत कितल्या प्रमाणान चल्लां ह्या हेजेरूच कळटा. आनी हांगा कितले जाण जाल्या कित्याक इन एंड अरावंड कितले जाणांक अशे प्रयास केल्लो आसा हेजेर कांयच रिपोर्ट अजून पर्यंत सरकाराचो ना. तशेंच स्पीकर सर जी आयशा म्हणून आसा ती एक रेंटाक रावताली एक सर्वीसमॅनाच्या घरान सूर्यकांत कुमार मिश्रा म्हणून यांच्या घरान रावताली आनी त्या घरान जी टेनंट व्हेरिफिकेशन कितल्या प्रमाणान जाला कित्याक हांवें स्वता लेटर बरयल्लें डिपार्टमेंटाक हेजे पयलीं पासून कितलेशे फावटी ही लेटर बरोवन डिपार्टमेंटाक धाडले पुलीस स्टेशनाक धाडलेली आसा DGPक धाडलेली आसा की हेजे टेनंट व्हेरिफिकेशन प्रॉपरली जावपाक जाय ऑल ओवर कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी आख्खे गोंयभरांत आनी सीएमान आमकां एश्युरन्स दिल्लें हें टेनंट व्हेरिफिकेशन प्रॉपरली जातलें म्हणून. आतां हितून स्पीकर सर कितें प्रॉब्लेम जाता हें सांगता तुमकां. हांगा टेनंट व्हेरिफिकेशन म्हणून कितें करता आधार कार्ड घेता आधार कार्डाचेर नोट करता व्हेरीफाय म्हणून दाखयता आनी ते काडटा आनी दुसरे स्टेटीन म्हटल्यार DYSPक धाडटा DSP SPक धाडटा आनी तेंचे फुडें तेंच्या स्टेटीन धाडले म्हणून सांगता. मात तेंच्या स्टेटीन धाडले मात तेंचो क्रिमिनल बॅकग्रावंड कितें आसा हो क्रिमिनल बॅकग्रावंड स्पीकर सर कोण पळयना. तो क्रिमिनल बॅकग्रावंडाची रिपोर्ट जो आसा तो पळोवनूच तांकां व्हेरीफाय करपाक जाय मात तें जायना स्पीकर सर. हें कित्याक लागून हें म्हाका दिसता आमच्या मुखेलमंत्र्यान जो आयज मुखेलमंत्री सुपर CM जाल्लो आसा तेंचे कडेन 28 पोर्टफोलियो आसा मात ह्या होम डिपार्टमेंट जे आसा ह्या डिपार्टमेंटाचेर म्हाका दिसता चड लक्ष दिवपाक जाय. समज अशें जालें आतां ओल्ड गोवा आसा जो टुरिजम सायट जावं रिलिजियस सायट सगळ्यांकून व्हडली जी आमची टुरिजम डेस्टिनेशन आसा ह्या डेस्टिनेशनाच्या सामकाराकूच ही आतां थंय रावताली आयशा म्हणटा ती. आनी अशें समज जालें जेन्ना आमचो जो क्रायम ब्रांच आसा बाकीचे सेल्स आसा जे सुपर स्पेशल ब्रांच आसा IB आसा हे सगळे करताले कितें हेंच्यांनी सगळ्यांनी हेचेर लक्ष दवरपाक जाय आसलें. आमची मागणी एकूच आसा स्पीकर सर की हे व्हेरिफिकेशन जे आसा हेका लागून स्पेशल सेल काडचो. स्पीकर सर आयकोचें स्पेशल सेल काडचो कित्याक हे व्हेरिफिकेशन सारकें जायना आनी हे प्रूव जाल्लें आसा. हांगा UP पुलीस हांगा डायरेक्शन दिता आनी हांगा पुलिसाक एक्शन घेवची पडटा. सो स्पीकर सर हांगा हे सेल जे आसा हे इम्पॉर्टंट आसा CMान म्हाका दिसता हेचेर लक्ष दिवपाक जाय. थँक्यू.